आगलोत धारबांदोडा हांगासर हांव हेच्या पयलीं खूब फावटी येयल्लो आसा. कशें आसा की हो सगळो एरिया जो आसा हो आमचे जे मोले अभयारण्य जे आसा आनी राष्ट्रीय उद्यान आसा त्याच्या एरियाच्या भायर आसा. पूण कशें आसा की जो एरिया भायर आसता त्याच परिसरान वाघाचें वास्तव्य आसा हें हेच्या पयलीं स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी जेन्ना हांगासर हांव चलत वयतालो तेन्ना म्हाज्या म्हणजे वास येयलो म्हणून त्या दिशेन जेन्ना हांव हांगा येयलो तेन्ना म्हाका हे दृश्य पळोवपाक मेळ्ळें आनी ते पळयल्या उपरांत म्हाजो पयलीं विश्वासूच बसना जालो. आनी ही तिसरी दुर्घटना आसा. हाच्या पयलीं 2009 आमच्या गांवांत केरी वाघ मेल्लो. 2019 4 वाघ आसा ते गोळाली गांवांत मेल्ले आनी आतां ही तिसरी दुर्घटना जी आसा ती आमकां साकोड्डा ग्रामपंचायत क्षेत्रांतल्या आगलोत ह्या धारबांदोडा तालुक्याच्या वाठारांत खाजगी जंगलांत ती पळोवपाक मेळिल्ली आसा. एकंदर ही दुख्खद घटना घडलेली आसा. आनी हांगासर जे फॉरेस्टाचे म्हणजे उत्तर गोवा विभागाचे वन खात्याचे जे DCF आसा जीस वारके ते इल्लेले आसा. आनी मागीर हांगासर वेटनरी डॉक्टर येयल्या उपरांत एकंदर कसो हो वाघ जो मेला तेचें कारण मिमांसा जी ती जातली. एकंदर तो वाघ मेल्लेलो आसा तेचे वयल्यान अशें दिश्टी पडटा की 15 दिसां वयर जाल्लेले आसा ह्या मृतदेहाक ते. आनी एकंदर अत्यंत विकल परिस्थितीन तो मृतदेह जो आसा तो वाघाचो पळोवपाक मेळटा. कांय तेचे तुकडे हेवटेन तेवटेन पडलेले आसा. आनी एकंदर हे सगळे चित्र जे आसा ते आमकां दाखोवन दिता की गोंयान वाघ जे आसा ते कितल्या भयानक परिस्थितीक सामोरे वयता. आनी आमचे सरकार आतां कितें म्हणून करूंक सोदता तें बी कळना. हो 6वो वाघ आतां गोंयान 2009 ते 2026 ह्या कालखंडान मेल्लेलो आसा. आतां हांवें कोणाच्या नांवान रडपाचें तें बी कळना. कितें तें गेलें कितें दात बी कितें काडला सर? एकंदर अशें दिसता की दात बीत कोणी काडल्या काय, पूण ते दात बी दिसना. ते शिवाय नाकटां बी दिसना. म्हणजे अत्यंत विकल परिस्थितीन सगळो तेचो मृतदेह आसा तो पळोवपाक मेळटा. कसो कितें दुबाव तुमकां म्हणजे असो मरता वाघ काय सदेपणी असो मेल्लो काय मेळना पण ना कितें अशें दिसता तुमकां तशें सांबाळ म्हणजे आतां कशें आसा की एकंदर तेचेर कारण मिमांसा करप खूब कठीण आसा. पूण हे मृत्यू जाला हो स्पश्ट आसा. आतां हांगासर पशु चिकित्सक जे आसा ते येयल्या उपरांत कारण मिमांसा कळटली. कारण एकंदर मृतदेह जो आसा तो 15 दीस जाल्लेलो आसा आनी अत्यंत तो विकल परिस्थितीन आसा. तेका लागून प्रथमदर्शी कितें घडलां तें सांगपाक कठीण आसा. पूण तो मेल्या उपरांत दुसरी जनावरां जी आसा तेच्या मृतदेहाचे लचके तोडलेले आसपाक येता किंवा आनीक कितें कारण जावंक येता. खरें म्हणजे फॉरेस्टान हांगा ह्या सगळ्या एरियाची कॉम्बिंग करप आनी आनीक कितें पुरावे मेळटा काय म्हणून किंवा तेका फास लावन मारला काय कितें हेची चवकशी जावपाक जाय. कारण हांगासर मोठ्या प्रमाणान 2009 सुद्दां जो वाघ आमच्या केरी मेळ्ळो तो बी फासानूच अडकलो. आनी तेच्या उपरांत मागीर 2019 जे 4 वाघ मेल्लेले ते बी कशें आसा की जे जनावर जेन्ना खाल्ले पाळीव जनावर तेन्ना तेका त्या मांसाक विश घालून एकंदर ते भक्षण केल्या उपरांत ते वाघ मेल्लेले आसा. म्हणून तशें कितें घडलेलें आसा काय कितें हें जाणून घेवपा खातीर तेची सखोल चवकशी जावपाक जाय. आनी वन खात्यान कॉम्बिंग ऑपरेशन ह्या भागाचें करून कारण कितें जाल्लें आसा हें गोंयच्या लोकांक सांगपाक जाय. केरी वाघा म्हणजे आतां अधोरेखित जालें असं म्हणून अधोरेखित कशें आसा की 2009 ते स्पश्ट जाल्लेलें आसा, 2019 स्पश्ट जाल्लेलें आसा. आनी आमच्या देशाचे जे प्रधानमंत्री आसा नरेंद्र मोदी हेंच्यांनी 2022 जी व्याघ्र गणना जाल्ली आसा तितून दाखोवन दिल्लेलें आसा की 5 वाघ जे आसा हे गोंयान तेंचो राबितो आसा हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. ते सांगपाक काय आमकां दुसरो मनशाची गरज ना. देशाचेच प्रधानमंत्री जेन्ना शिक्कामोर्तब करता व्याघ्र गणनेच्या माध्यमांतल्यान तेन्ना वाघ आसा ह्या भुमीन हे स्पश्ट जाल्लेलें आसा. प्रत्येक फावटी आमी सर पळयतात की जेन्ना वाघ मेलो म्हणटकीर बाकी सगळ्यो गजाली जाय यंत्रणा जी आसा ही जागी जाता. म्हणून आतां खंय तरी टायगर रिजर्व फॉरेस्ट करचें अशें म्हणून तुमची मागणी जी आसा ती आतां कशें आसा तो विशय जो आसा तो आमी सर्वोच्च न्यायालया समोर हेल्लेलो आसा. हेच्या पयलीं तो विशय जो आसा तो उच्च न्यायालया समोर येयल्लो आनी उच्च न्यायालयान सरकाराक आदेश दिल्लो. पूण कशें आसा की जेन्ना सरकार भेरे जाता आनी मोने जाता न्हू तेन्ना तांकां कांयच भुमिका नासता. ते अशे वाघ मरता किंवा ह्यो सगळ्यो घटना ज्यो घडटात त्यो पळयत आसता. शिकार बी जावपाची शक्यता आदी ते कांयच सांगपाक येना. कशें आसा की आमच्यार कितें तरी बाबा पुरावे असले जाल्यार सांगपाक येता. पूण एक गोश्ट स्पश्ट जाता की
ह्या न्हंयच्या रगाडो न्हंय जी आसा त्याच्या दुसऱ्या अर्दान जे आसा ह्याच्या पयलीं 8 गवे रेडे जे आसा ते अननसाच्या बागेन इलेक्ट्रिफिकेशन जावन ते मेल्ले शॉक लागून आनी तांकां पुल जाले. म्हणजे हो भाग जो आसा हो अशा गजाली खातीर कुख्यात आसा आनी ताका लागून ह्या सगळ्या प्रकरणाची सखोल अशी चवकशी जावपाक जाय अशी हांव सरकारा लागीं मागणी करतां. Afternoon we have received, and this site is actually a private area, survey number 52 of Aglot village. It is on the outskirts of our forest. So our team has secured the carcass, and it is in a very decomposed state, and most of the parts are actually naturally eaten up by the predator, scavenging animals. So we are doing the further formality. The veterinary doctor is on the way, and he will be examining in the carcass at the site. And also we are informing the National Tiger Conservation Authority, and as per their advice only we will be doing the formality. Prima facie there is no suspicion of any foul play is there, because we are examining the entire area for any kind of foul play or anything, but nothing has been found as per the site examination. We are doing the Panchanaama, and all formalities are taken. What the area is called? Area? It is Aglot village on the outskirts of the Kollam range of North Goa Forest Division. कितना साल का रहेगा ऐसा कुछ पता चल सकता है? No, age factor actually it is not evident from the carcass, because it's very decomposed state, and it's found in 3 different locations. स्ट्रैंगुलेशन कुछ हुआ? स्ट्रैंगुलेशन? No, nothing is Nothing is there. No such evidences are there. वायर का ऐसा कुछ स्नैप होता है ऐसा No. कुछ मिला है? Nothing is found. No such things are found. Even we are examining the adjacent area also, so nothing is there. Teeth and jaws are missing. Or No, we can't say it's missing and all, because since it is decomposed, naturally the teeth will come out when the scavenging animals or someone scavenge on this. you will be doing combing operation here. Yeah, we will be doing that. And additionally, doctor will be examining the carcass at the site, so we are not taking it at the moment. So it will be examined at the site only. After that, final rites will be performed. Yes, we will do the formality as per the advice of NTCA. Where it will be? Bondla? No, NTCA is actually their headquarters is at Bondla for the southern region. So we have spoken to the Deputy Inspector General. So as per their advice, we will take up the formality further. Since the 15 days I think so passed, so postmortem report will be. No, there is little scope for post-mortem as such, because in a very decomposed state, we are actually we will do the Panchanaama, and we will make a forensic report basically. The post-mortem scope is very limited. This is 6th death, no? No, it is looks like it can be a natural death most probably. That's why I told there is no foul play as such. नमस्कार. आम्ही आगलोत ह्या गांवांत आसा ज्या रानान हांगा पट्टेरी वाघ मरण पावलो आसा. ज्या आमी घटनास्थळी गेले पयल्यार पट्टेरी वाघ जो हांगा आसा तो 2 कडेन विभागून जाल्लो आसा, मरण पावलो आसा. दोनी पार्टी सेपरेट जाल्ले आसा. पूण हांगा प्रथमदर्शनी जेन्ना आमी पळयले तेजी जी वाघाची जी दात बी आसलेले, नाकटां आसलेली ती कांयच दिसना. ह्या संदर्भान जेन्ना आमी पळयलें की आमचो प्राध्यापक राजेंद्र गिरकर सर हो जो हांगा आसा पर्यावरणवादी तोय बी घटनास्थळी आसा. तेणी तांकां स्पेशल तांकां टीम जी फॉरेस्टाची टीम त्यांनी तांकां हांगा घेवन आयिल्ले आसा, आनी तेणी तांकां जेन्ना रानान आपूण भोंवतालो तेन्ना ताका वास येता म्हणून तेणी ताका नदरेन पडलो आनी हो ताका हे दिश्टी पडलेले आसा. आतां पळयता जो पट्टेरी वाघ आसा आतां तेजे हांगा सगळे जो डॉक्टर आसा, एनिमल हजबंड्री डॉक्टर आसा, तो हांगा येतलो, तेजी पोस्टमॉर्टम करतलो आनी तेजे हांगच्यान तेजी बॉडी ताका व्हरतले आनी पितो करून दवरितले. आनी मागीर जी टीम येतली बेंगलोरच्यान ती टीम हांगा तेजी सगळे शहानिशा करतले आनी मागीरूच कितें तें कळटलें. ते पूण मोठ्या प्रमाणान हे गांवांत हांगा शिकारी येता अशें लोकां कडल्यान कळिल्लें आसा, आनी ताका लागून अशी घटना घडटा. हो जावन आसा तो 6वो, जे राजेंद्र केकर जे म्हायती दिल्ले प्रमाणे हो जावन आसा तो 6वो. पयलीं 1-4 जाण मेले, तेजे पयलीं एकटो मेलेलो, अशें टोटल करून हो 6वो जावन आसा अशें तेणी सांगलेलें आसा. आनी हे गांवांत हे ज्या रानान पट्टेरी वाघाचे वास्तव आसा अशें कळटा.